नमस्कार. समेस्त पळोवणाऱ्यांक येवकार. आज तब्बल 69 दिसां उपरांत कारापूर सरवण गांवांतले कुळ मुणकार स्थानीक लोकांनी एकजुटीन पणजे हांगासर TCPच्या ऑफिसांत धडक दिली. ह्या कार्यालयांत लोकांनी बसका मारून प्रतिनिधी तर्फे आपली घराणी मांडली. अशा वेळार बरेच समाज वावुरपी फुडारी, आमदार आनी पत्रकारांनी तांची विचारपूस केली. आई, तुझें नाव सांग. हां, तू सरवण गांवची? हां, कारापूर सरवण. तुमच्या गांवान हो प्रोजेक्ट येता तो तुका खबर आसा आनी तेज्या विरुद्ध तुम्ही हें आंदोलन केलां. आयज 69 दीस जाले तुमच्या आंदोलनाक. सरकारान कितें दखल घेतल्या? सरकारी कोणूच अधिकारी तुमकां मेळूंक येवंक ना. काय सांगना करिना आनी गेल्यार सुद्दां ते आमकां इतलेंचे तिगडेन करता. पळय पंचायतीन सेक्रेटरीची आमकां काल मुदत आयली, तो वचोन इथून माया रावलो वचून आमकां कांय दिना करिना सोडिना. सरपंचान 1-2 म्हयने काडले हेका सायनीक लागून. आता हो प्रोजेक्ट येता तो मूळ जागो कोणाचो जाणा तुमी? हां, तुमी सगळी टॅनंट मुणकारां तुमी, पूण जागो मूळ ह्या राणे कुटुंबाचो? आमी थंय नाशनो पकड पाकोड सगळे लोन खाताली करता. तेणे आपलो म्हणून विकला. म्हणजे तुमकां कोणाक विश्वासान घेयनासतना तेणें भायल्या भायर आमकां कोणाकूच घेवंक ना. हय, भायल्या भायर हो लोधा कंपनीक दिला. तेन्ना आमच्या भुरग्यांची आमकां भोवंक गावच्या ना. वाटला आमच्या भुरग्यांची लागतली. ते आपणाक जायें ते करतले. ते तें दवरता थंयच रावचे ना. म्हणजे तुमचो गांव नश्ट जावपाचे हेजेर आसा. गांव नश्ट आसा. ते पडटा वयर दोंगराक. आमच्या दोंगराच्या गाडयो घोडो कांयच वचना. पूण तेंच्यांनी आयज सगळें पातळून दवरला. सगळें सामकें तांबडे करून दवरला. कांयच दवरना त्या दोंगरार. आनी दोंगर आमचो लागीं बी न्हू. रावल्यार फुडें नजर पडना तितको आमचो दोंगर. हय, आनी ते रस्ते बीन कॉन्क्रिटाचे केल्या काय? सगळें केलें. कांयच थंय नासतना दवरुना तेंच्यांनी. म्हणजे जंगल नश्ट करून कॉन्क्रीट जंगल करपाचें आसा. आनी झाडां आहलीं व्हडलीं व्हडलीं काजी आहलीं, चुन्नां आहलीं, काण्णां आहलीं. झाडां नासतना आमच्या दोंगराक कांयच नासलें. सगळें चवथ बिवत सगळें कांगलां माट्टां आनी हे सगळें शेवराळा बिराळ आमच्या दोंगराक पिकतालें. करड बिरड सगळें लाकूड बरी. तो दोंगर म्हणजे आमच्या अख्ख्या लोकांचो म्हत्वाचो. आतां ही पंचायत तुमकां कित्याक सपोर्ट करिना अशें दिसता तुमकां? तांकां सपोर्ट ते रुदाक रावले. हां, म्हणजे त्या लोधा कंपनीचो तेंचेर दबाव आसा. तेंचे सगळ्यांचे हात ते बांदून घातले. तेंचे हात तेंच्यांनी बांदून दिले. आमी दिवची ना बांदून आमच्या. अशें आमचें मत. म्हणजे तुमी ही लढाई सुरूच दवरतली आमी सुरू तुमच्या भुरग्यांच्या फुडारा खातीर? आमच्या भुरग्यांक लागून. तुमी आतां उबी रावल्या ती फक्त फुडाराक येणाऱ्या पिडये खातीर? आमच्या नेण्ट्या जाणट्यान जोडून दवरलेले आमकां ते मुयलां. आमी लोकांचें घेवंक ना आनी आमकां लोकांचें नाका. आज तुमी हांगा TCPच्या ऑफिसान येवपाचें कारण कितें? तुम्ही बाहेरशी बदला काय? तुम्ही सगळे बाहेरशी बदला. सांगा हांगासर येवपाचें कारण कितें? आमकां पंचायतीचो सर्टिफिकेट दिली पळय आमकां हांगा धाडली. तेणी आमचो मेरेन आमकां सायन दिवंक ना. त्या खातीर आमी येयले. म्हणजे पंचायतीन अजून शोकस नोटीस इश्यू करूंक ना. आतां हो प्रोजेक्ट कोणाचो आनी खंयच्यान येयला हो? लोधाचो नयन बेदे म्हणून तेजो डायरेक्टर. म्हणजे हाऊस ऑफ अभिनंदन लोधा हो प्रोजेक्ट तुमच्या गांवान येता आनी तो प्रोजेक्ट तुमकां नाका. कित्याक लागून? कित्याक लागून म्हणल्यार ते आमच्या गांवान लोक आसा. आमचें पॉप्युलेशन तेजे पेक्षा डबल पॉप्युलेशन तेंचें आहा. म्हणजे तुमच्या गांवचें अस्तित्व नश्ट जातलें अशें तुमकां दिसता? तेन्ना हें आतां तुमी मोर्चा केला कितके दीस जाले? 69 दीस जाले. तुमच्या गांवान पंचायत आसा आनी पंचायत तुमकां? पंचायत आहा आमची व्हडली. 11 पंच आसा. 11 पंचायतले कितके पंच तुमच्या सायडीन आसा? 4 पंच. तेंची नांवां जाणा? उज्ज्वला कवळेकर, मागीर दत्तप्रसाद कारखांदे आनी ज्ञानेश्वर बाले आणि एक तेजी आवय
उर्मिला कारखाने. हां, हे 4 पंच तुमच्या वटेन आसा आणि बाकीचे 7 पंच तुमच्या सायडीन ना. आमच्या वांगडा येवन एकूय दीस लोदान बसना, आमच्या प्रोटेक्ट वांगडा बसना. हां. मिटिंगेक सांगता आमी तुमच्या वांगडा आहा, तुमच्या वांगडा आसा म्हणून. हय, पूण उघडपणे ते तुमकां पाठिंबो दिना. ना. म्हणजे तेंचे कोणाचो तरी दबाव आसा अशें तुमकां दिसता. हय, दबाव आसा. हां. आतां तुमच्या भितर कोण थंय म्हणजे दोंगरार बीन वचोन कितें काण्णां चुन्नां बीन हाडपी मनशां? हां, आतां हो प्रोजेक्ट येयल्या उपरांत तें तुमचें बंद जालें. सध्या ह्या लोकांच्या 69 दिसांच्या आंदोलना उपरांत लेगीत सरकारान फावो तशी दखल घेतिल्ली ना अशें ह्या लोकांचें म्हणणें. तेन्ना गोंयच्या कुळ मुणकारांचेर कसलोच अन्याय घडनासतना सरकारान हांचो प्रश्न बेगीच्या बेगीन सुटावो करचो हीच अपेक्षा तुमी पळयत रावात. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.